नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करतात. सविस्तर खबरां. पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. कासावले रेल्वे दोट्टीकरणाच्या कामावेल्यान परतून एक फावट जालो बोवाळ. आरव्हीएनएलान खासगी जमनीचेर अतिक्रमण केल्ल्याचो विरोधकांचो आरोप. बागा अडफड्या तिघांची झगडी पावली जीव घेवपी हल्ल्याचेर. युपीच्या एकल्यान नेपाळच्या दोगा भावांचेर धारेच्या कोयत्यान हल्लो करून काडलो पळ. पुलिसांनी धरलो दुबाविता. कॅश फॉर जॉब प्रकरणाची चौकशी पुराय जावन सविस्तर अहवाल मेळ्ळ्या उपरांतूच सगळ्या प्रश्नांच्यो दितलो जापो, सांगता मंत्री सुदिन ढवळीकार. बेतूल पारंपरिक नुस्तेकारांनी सागरमाला प्रकल्पाखाला येवपी मिनी पोर्टाक केलो विरोध. बंदर आयल्यार दर्या तशेंच लोकांच्या भलायकेकडेन जातलो धोको निर्माण, थळाव्यांनी उक्तायलो हुस्को. दिवचल आणि फोंडें म्हालात जाल्ल्या अपघातात 3 जाण जाले जखमी. उपचारा खातीर हॉस्पिटलात केले दाखल. पुलिसांनी अपघाताचो केलो पंचनामो, फुडलो तपास सुरू. आणि कोरगांव ग्रामसभेत साबार विषयांचेर जाली चर्चा. म्हजें येवजणे संबंदान उपजिल्होधिकाऱ्यान येवन दिवची म्हायती, थळाव्यांचे ग्रामसभेत गाराणे. आता खबरो विस्तारान. राज्यात गुन्यांवकारी घडणुको कमी जायना पूण वाडत आसा. लोक आता कायदो आपल्या हातांत घेवपाक लागिल्ल्यान लोकां मदीं भंयाचें वातावरण निर्माण जालां. फातोडेर बागा हडफड्या 3 जाणां मदीं झगडी जाली. उपरांत ही झगडी जीव घेण्या हल्ल्याचेर पावली. तिगां मदलो युपीचो बॉबी सिंग ह्या 32 वर्साच्या दादल्यान नेपाळच्या हरिबाला सुनार आनी गणेश कसेरा ह्या दोग बापोल भावांचेर कोयत्यान जीव घेणो हल्लो करून पळ काडिल्लो, पूण पुलिसांनी ताका अटक केलो. गंभीर जखमी आशिल्ल्या भावांचेर बांबोळे हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. पुलीस फुडलो तपास करतात. पळयात. उन लोग मोमोज खाने के लिए आया था, लेकिन ये जो ऑलरेडी किया है वो लोग, तो ये लोग का दोनों में आपस में झगड़ा हो गया उन लोग का। झगड़ा क्यों हुआ था? ऐसा क्या हुआ था? कल रात को क्या हुआ था? कल रात को पता नहीं, एक दिन पहले भी किया था वो लोग, झगड़ा किया था, तो आपस में उन लोग का झगड़ा हो गया। इतना तो मेरे को है, मैं तो मोमोज बेचना उधर सामने वो करता हूँ, इतना मेरे को, इतना ही मेरे को मालूम है। वो आपके पास काम करते थे दोनों? नहीं, वो एक गाँव से आया था, एक काम करता था। भाई भाई थे? हाँ। की बागा आरपोरा हांगासर एक कोयत्याच्या आधारेन एक असॉल्ट जाल्याची खबर सध्या समोर येयल्ली आसा आनी ह्या असॉल्टाची पुराय अपडेट अशा तरेन आसा ती म्हटल्यार की बागा बॉर्डर जी आसा थंयच्यान जे आरपोरा स्टार्ट जाता थंयसर बागा आरपोरा हांगासर रॉयल एनफिल्ड जे शोरूम आसा त्याच्या मुखारूच रस्त्याचेर 3 युथा मदीं एक झगडी जाली आनी खंय तरी झगड्यांचें रुपांतर खंय तरी मारामारीचेर पावलें. जेन्ना ही झगडी चालू आशिल्ली तेन्ना खंय तरी जो अक्यूज आसा हाच्या हातान कोयतो आशिल्लो आनी त्या कोयत्याचो खंय तरी वापर करून त्या जे 2 यूथ आशिल्ले तेच्या वांगडी ताचेर कोयत्यान तेचेर हल्लो केलो आनी ते 2 जाण जे आसा ते सिरियसली इंजर्ड जाले. जो अक्यूज आसा बॉबी सिंग हो 31 वर्साचो मूळ रावपी युपी हांगासरलो आनी आरपोरा हांगासर एका हॉटेलांत तो किचन हेल्पर म्हणून काम करतालो. आनी जे 2 विक्टीम आशिल्ले ताचें नांव आसा पयलो हरी बाला सुनार हो 37 वर्साचो, तर दुसरो तेचो कजन भाव जो आसा गणेश कसेरा हो 23 वर्साचे. हे दोगूय जे यूथ आसा हे कजन भाव आशिल्ले आनी हे मूळ रावपी नेपाल हांगासरले, तर आरपोरा हांगासरूच ते एका हॉटेलांत काम करताले. हे तिगांय मदीं काल 3 3:30 ते 4 ह्या वराचेर लेट नायट ह्या तिगां मदीं खंय तरी वाद जालो आनी खंय तरी तेंची झगडी जी आसा ही मारामारीचेर पावली. जेन्ना जो अक्यूज आसा हाणें आपल्या हातांतली जो कोयतो आशिल्लो त्या कोयत्यान जेन्ना तेचेर वार केलो थंयच्यान तेणी वार हल्लो केल्या उपरांत तो त्या स्पॉटा वयल्यान पळोन गेलो अंजुना ह्या वाटेन. जेन्ना झगडी चालू आशिल्ली थंयसरले काही जे लोकल आशिल्ले तेंच्यांनी ही जी खबर आसा ती अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर फोन करून तांकां ह्या झगडीची म्हायती दिली. ही झगडी जाला म्हणून कळटाच अंजुनचे PSI Swapnil Naik आनी तांची जी पुराय टीम आशिल्ली ती अंजुना पुलीस स्टेशना वयल्यान आपल्या टिमी बरोबर आरपोरा हांगासर येवपाक भायर सरली. वाटेक येता आसतना पुलिसांच्या जिपेक खंय तरी हो जो जो अक्यूज आशिल्लो हो आढळ्ळो. ताणें जो PSI Swapnil Naik आशिल्लो हाणें त्या धांवताल्या तो मनीस जो अक्यूज आसा हाका खंय तरी दुबावीत म्हणून तांकां आडयलो आनी ताका थेट आपल्या जिपीन घातलो आनी ताच्या बरोबर ते PSI आनी तो पुलिसांची जी स्टाफ आशिल्ली ती थंय आरपोरा स्पॉटाचेर, झगड्याच्या स्पॉटाचेर पावली. पळयता जाल्यार हे जे दोन यूथ आशिल्ले हरी आनी गणेश हे लायींग कंडिशनाचेर, रक्तबंबाळ जातल्या कंडिशनान रस्त्याचेर लायींग कंडिशनार आशिल्ले. पुलिसांनी 108 आपयले आनी एम्बुलन्सान घालून तांकां दोगांयका उपचारा खातीर आजिलो हॉस्पिटलांत हाडले. तेंचे ज्यो आंगाचेर इंजरीज आशिल्ल्यो, ज्यो मेजर इंजरीज आशिल्ल्यो आनी क्रिटिकल कंडिशन असल्या कारणान आजिलो हॉस्पिटलांतल्यान तांकां GMCन प्रिफर केलें. गोमंतक टीव्ही खातीर reporter Sneha Asotikar. Cash for job प्रकरणाची चौकशी पुराय जावन त्या विशींचो सविस्तर अहवाल मेळ्ळ्या उपरांतूच आपूण सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो दितलो अशें मंत्री सुदीन ढवळीकारान स्पश्ट केलां. जॉब सुदीन ढवळीकार दिना, जॉब दिता आसतना कितल्योश्योच प्रक्रिया करच्यो पडटात. आपूण मंत्री आसतना ज्या खात्यांनी काम केलां त्या खात्यांत लोकांक मेरिटाचेर नोकऱ्यो मेळ्ळ्यात, पयशे दिवन लोकांक नोकऱ्यो मेळूंक ना अशेंय मंत्री सुदीनान स्पश्ट केलें. जॉब हे सुदीन ढवळीकार दिना. जॉब दिता आसतना कितल्योश्योच गोश्टी करच्यो पडटा, एडवर्टायजमेंट, त्याची परिक्षा, त्यानंतर बाकीच्यो रिजल्ट, आनी हें सगळें करपाक कोण तरी बरें इन्स्टिट्युशन आनी हें नॉमिनेट केल्लें आसता. आमकां फुकट जॉब दिल्यात, आमकां फुकट जॉब दिल्या तेन्ना सुदीन ढवळीकार मंत्री आसतना ज्या डिपार्टमेंटात काम केलां त्या डिपार्टमेंटान मेरिटाचेर लोकांक नोकरी मेळ्ळ्या. पयशे दिवन लोकांक नोकरी मेळना. लोक कितें उलोवं, गेली 26 वर्सां हांव हें काम करता आनी म्हज्या तितलें म्हणून डिपार्टमेंट आयलें त्या डिपार्टमेंटान भरपूर नोकर भरती जाल्या आनी भरपूर नोकर भरती जाल्ल्या कारणानूच लोकांक मेरिटाचेर हे सगळे जॉब मेळ्ळ्या. कोणा थंय पयशाची देवाण घेवाण ना. आतां जे कोण कितें पळय हें करता ते खंय तरी पूण जाले आसतले, तेच लोक हें करूं शकता. आनी हांवें सांगलां, जेन्ना सगळी इन्क्वायरी कंप्लीट जातली, ती इन्क्वायरी कंप्लीट जाले नंतर हांव एकान एक पॉयंटार तुमकां आन्सर दितलो. हांवें पयलींच डिसिजन घेतला, इन्क्वायरी कंप्लीट जातली, इन्क्वायरी रिपोर्ट म्हजे कडेन आयले नंतर I will answer my Everything. So you are waiting for the inquiry report to be completed. Yes. Inquiry. कार्यकर्त्या दुःख जाता. कार्यकर्तो मन पसून मतदारसंघांनी काम करता आनी म्हजे कार्यकर्ते हे काणकोणच्यान पेडणे पर्यंत आसा. गेली 26 वर्सां एका पक्षांत रावन हांव काम करता आनी पक्षाचे जे ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ कार्यकर्ते आसा ते ह्या पक्षा खातीर योगदान दिता. प्रत्येकाच्या मनात आदर आसा, ते कार्यकर्ते थंय गेल्या. हांवें कोणाक सांगूं ना, कारण शेवट ह्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा आनी कोण कोण आमकां चॅलेंज करता की हांवें येवन गांठेपनार रावचें. हांव म्हणटा कितें, म्हाका करचे पेक्षा तूंच वच आनी देवा कडेन माग. हांव आजून म्हणना, ताणेंच वचून, जो कोण म्हाका चॅलेंज करता कारणे शिवाय, ताणेंच वचून देवा कडेन सांगचें की आपल्यान हें जें कितें केलां तें आपल्या कडेन सगळें लेखी आसा म्हणून केलां, आपल्या सगळें खबर आसा म्हणून केलां. आनी अशें ताणें थंय देवा कडेन वचून म्हणचें. So तेणें तूं कित्याक ना? कारण हांव सामको क्लियर आसा आनी आज पसून असले चिखल म्हज्या आंगार पडूं ना. अजून देवा कडेन मागता, ताकाय बरी बुद्द दी, ताकाय बरी शक्ती दी, ताका बरे विचार दी, कारण तो यंग आहा जो उलयतलो ताका अर्थ ना. ताचें वायट हांव केन्ना चिंतचो ना. ताज्या मनान कितें वायट आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. बेतूलच्या पारंपरीक नुस्तेमारांनी सागरमाला प्रकल्पाखाला येवपी मिनी पोर्टाक खर विरोध केलो. हो बंदर हांगा आयलो जाल्यार कोळसो काडपाचें काम सुरू जातलें, जाका लागून दर्यांतल्या नुस्तें आनी लोकांच्या भलायके कडेन धोको निर्माण जातलो खंय. आमकां ह्या नादी लेगीत हो प्रकल्प नाका आसलो आनी आतांय नाकाच अशें म्हणीत थळावे हट्टाक पेटल्यात. गोंयच्या लोकांक उदरगत जाय, पूण सैमाची नाशाडी आनी लोकांचे भलायके कडेन धोको निर्माण करूं नाका. बेतूल 2016त सागरमाला प्रकल्पा खाला येवपी मिनी पोर्टाक त्या वेळा वयलो आमदार चंद्रकांत बाबू कवळेकारान खर विरोध करून काम बंद उडयल्लें. पूण आतां हो प्रकल्प परत फाटल्या दारांतल्यान येवपाच्या मार्गार आशिल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. आमचें पोट फकत ह्या दर्याचेर भरता. आमचे कडेन नुस्त्याचो वेवसाय सोडून आनीक कसलोच वेवसाय ना. आदींच दर्यात शिणाण्यो, कालवां, तिसऱ्यो मेळटाल्यो त्यो उण्यो जाला. हो प्रकल्प आयल्यार गांव आनी दर्यांतले जीव काबार जावपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायत आमकां हो प्रकल्प नाकाच म्हणून खर विरोध करत आंदोलनाची शिटकावणी दिल्या. 2016 जेन्ना हो सागरमाला प्रोजेक्ट जो नितीन गडकरीन तेन्ना जे आमी शिफ्ट करता म्हणून 2016 एश्युरन्स दिल्ले, हे जावचें ना म्हणून आयज हे एमपीए रिवायव करून आयज तो रिवायव जालो जाल्यार प्रॉब्लम हे कोलाचे, हे कोल हांगा कोल हाप जातलो. जे आयज मुर्मुगांव लोक मरता, कॅन्सर पेशंट जे कॅन्सराचे जे जायते जावन हे आमचे गांवान पडटा. तशेंच आमचे फाटल्यान पयलें जाल्यार जे नुस्त्याकार भाव आमचे जे शिणाणे, जोब, मागीर कालवां, तिसऱ्यो, ते नुस्त्या जे ह्यो शेलफीश आयज काबार जातले ते येयले जाल्यार. तशेंच आयज हांव आमचे केपेंचो आमदार काँग्रेसाचो बा बेल्टन डिकॉस्टा ताजे कडेन उलयला and he has assured that he is going to fight tooth and nail against this project. So we will not, as on behalf of the Congress party, we will not let this project come here because this project is not for locals. It is for crony capitalists. सो तुमी एका ओपोज करतले येयले जाल्यार? 100% we will oppose it. पयले करताले आनी फुडें करतले. तशेंच आयज कॅप्टनानूय सांगलां, आमचे खासदारान, जे दक्षिण गोंयचे खासदारान बाब कॅप्टन विरियातो फेर्नांदीसानूय सांगलां, पयलेय ओपोज जाल्ले, आतांय आसतले आनी मुखारूय आसतले. एक न्ही, आमी सामकी आमची फिशींग कम्युनिटी आहा, इतली आमची धाकटी बोटकार आमी आनी व्हड्याकार आहा, आमी सामके काबार जातले आनी आनी आमकां पर्याय ना. आमी खंय धांवपाचें आनी खंय, कित्याक आमचे कडेन शेतां भाटां कांय ना, आमी डिपेंड ऑफ दर्याचेर. हे तर हांगा हाडून तर घालीत कोयल जावं सागरमाला हाडत जाल्यार आमी आनी रावचे ना हांगा, सोंपले म्हणपाचें, कळ्ळें न्ही? हेचे पयलीं तुमी ओपोज केल्लो येयले तेन्ना? खूब फावटी ओपोज केला, पोर्ट येयला तेन्नाय ओपोज केला आमी. आनी आतां कोयल कितें हाडटा म्हणून आज आमी न्यूजाचेर आयकलां की आतां आमकां आमचो कोयल बीन कांय नाका. सद्याक आमकां आमचे परिस्थिती अशी जाल्या की आनी नुस्तें सद्याक कमी जाला आनी आमचे वायट दीस येयले येवपाचे दिसा. ओके, जे हे तुमी आतां तिसऱ्यो कालवो काडटा ती मेळटा तुमकां काडपाक? ते जाय जाल्यार आनी सामकें आमकां मेळचें ना, कित्याक ह्या वर्सा आमकां ते तिसऱ्यावे पडोंक ना, कालवाय पडोंक ना, कित्याक ह्या वर्सा असो पावस पडलो की ते तिसऱ्या जल्माक म्हणून येवकूच ना. एक टायमार आमचे तिसरे बेतलांतले तिसरे म्हणून फामाद जातले, कित्याक पयर पोरूची तिसरीच काडटा येवन कालू पासून आमचें पडना ह्या पावस. म्हणटा एका तुमी ओपोज करतले? भरपूर ओपोज आमचो आसतलो, फूल ओपोज आसतलो बेतुलकारांचो. सागरमाला म्हणून पोर्ट पळय येवपाचो आसा, ते फिशरमॅन पळय आसा तेमकां त्रास जातले, कित्याक धाकली होडी घेवन पळय ते पागपाक वयतात, काटाळे घालतात न्हय, तेमकां त्रास जातले. आनी ही तिसरी आसा जावं हे ट्रॉलर आतां येवपाक वचपाक त्रास जातले, कित्याक तोंड हें पळय आहा रिवर आनी माव मावथ ऑफ the river. हय, रिवर थंय ते रूम काय ना न्हू आशीर आहा, त्रास जातले. आनी आमी अशें आयकले खणगणे न्हंये ते सायडीन ते पोर्ट हे करपाक म्हणून, कित्याक न्हंये पळय आहा, न्हंये ते फटयार म्हणून एक दोंगर आहा पळय पाणयांत, थंय तो पोर्ट बरो जाता आनी थंय लोकसंख्या ना. आतां हांगा तर पोर्ट केलो जाल्यार ते आमी कोळशाचो पळय तो दोंगर आहा काळसाण, ते आमी खावची पडटली, सिटीत येतली. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. गोंयांत अपघाताचे सत्र सुरूच आसा. दिवचल वाशी जंक्शना लागसार ट्रक आनी मोटरसायकली मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत स्कुटर चलोवपी गंभीर जखमी जाला, जाल्यार केरये खांडेपार चिऱ्याचो ट्रक उमथलो. ह्या अपघातात दोग जाण जखमी जाले. उपरांत तांकां बेगोबेग उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केले. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताच्या घडणुकीचो पंचनामा केलो. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. दिवचले ट्रक आनी मोटरसायकली मदीं जाल्ल्या अपघातात मोटरसायकल चालक गंभीर जखमी जालो. ट्रक बायपासा वयल्यान अस्नोडेच्या दिकेन वतालो. वाळशी जंक्शना कडेन पावतकीच मेन रस्त्या वयल्यान दिवचलचे दिकेन वचपी मोटरसायकलीक ट्रकाचो धपको बसलो. ह्या अपघातांत मोटरसायकल चलोवपी चालकाचो पांय मोडलो. दिवचल पुलिशेन अपघाताचो पंचनामो करून ट्रक चालकाक ताब्यात घेतलो. अपघाताचेर नियंत्रण हाडपाक वाळशी जंक्शना कडेन स्पीड ब्रेकर बसोवचे अशी मागणी थळावे करीत आसा. आयज मोठ्यांतलो मोठो अपघात जाल्लो आसा हांगा वाठादेव टू वाळशी बायपास रोड हांगा एक्सिडंट झोन जाल्लो आसा. आयज एक वयल्यान ट्रक येयलो, ट्रक येयलो आनी हेवटेनचे बिचोल बिचोले एक मोटारसायकल वयताली, म्हापसा टू बिचोले वयताली. तो वयल्यान जो बायपास रोडान आयलो ट्रक, तो सरळ तेजेर येवन धपको दिवन तेजो पांय मोडून मोडलेलो आसा, इतको इंजर्ड जाल्लो आसा. आमची मागणी आसा, हांगा व्हडल्यान व्हडले वयर स्पीड ब्रेकर घालचे. आयज आमी ते शिवाय बिचोली बचाव अभियान आमी एप्लिकेशन केल्लें आसा म्हूण आमच्या पीडब्ल्यूडीक, आमचे ट्रॅफिक सेल, ट्रॅफिक सेल. आतां म्हाका दिसता 15-22 दीस जाले, 4-4 दिसांनी हांगा एक्सिडंट जाता. लक्ष घाला, कोणाची मोठी हानी जावची न्हू. आयज त्याची बाबड्याची हानी जालीच, अशी परत घडची न्हू. आमी प्रत्येक फावटी सांगत आसा, पाशास सोंपले, वाजाले आमी. फाल्यां एक जर हांगा कोण मरत न्हू, कितें जातलें तें आमी नकळो आं. मजगतीं, उसगांवसान फोंडेच्या दिकेन वचपी चिऱ्याचो ट्रक उमथलो. ह्या अपघातान दोग जाण गंभीर जखमी जाले. आतां एक्सिडेंट जालो म्हणटरी लोक आमी सरकारा शिणटा. एक्सिडेंट जालो म्हणून सरकारा शिणपाचें कित्याक, सरकाराची हिंगा चूक आसा. आनी आतां हो हालींच रोड वायडनींग केल्लो आहा, फोर लेनींग केल्लो आहा, प्लस सर्वीस रोड केलो आहा सेपरेट. सो येदो व्हडलो रोड केल्लो आहा. सो पयलीं एक्सिडेंट जाता ते हेड ऑन कॉलिजन जाताले. सो सिन्स वन वे केलोल्यान, लेनींग सेपरेट केलोल्यान ते चान्सीस लेस जालो आहा. पूण अशें जाल्लें आसतना पासून एक्सिडेंट जाता. आतां एक्सिडेंट जावपाक कारण कितें? Design failure, complete design failure. हे जायते जाणां जे ह्या रस्त्यान प्रवास करता तांकां खबर आहा, रस्त्याक मदेंच खंय तरी हें आसा, फोंडकुल आसा मदें. म्हणजे रोड लेवलींग बरोबर जालो ना, तेजे कारणान गाडी हो जंप जाता. आतां फाटल्यान पळयल्यार ती चिऱ्याची गाडी, ही आतां वन वे लेन. आतां हिंगा एक्सिडेंट जावपा कारण कितें? सायडीक उदक, सायडीक पावलो जाल्यार तेका जो डिवायडर आसता, ते जे स्टोन्स घातलेले आहा फातर, तांकां जाय ती हायट ना, हायटूच ना. सो सायडीन गेले गाडी वयर सोडली आनी इनबॅलन्स जावन ती आतां गाडी पडटल्या. आमी आसा केरिया खांडेपार. हांगा हांगा म्हाका दिसता एक्सिडेंट प्रोन झोन हो जाल्लो आसा, पूण आजून बोर्ड काय तुमकां येवपाक टायम लागतलो. सेम साफा मिशनरीर जाला. सगळे कडेन रोड श्रिंकींग जाता, वेव जाल्ले आसा, लोक जंप जाता कडेन फूल जंप जाता. पूण हांवें पयर पी कळयलें, ते म्हणपाक हॉटमिक्स करता, पूण आजून ताजो हॉटमिक्सा पत्तो ना, अजून हे रोड लेवलींग पत्तो ना. तुमी पळयतले मिडियन जर पळयतले, हे मिडियनाची आनी रस्त्याची हायट एका बरोबर जाल्ली आसा, तेन्ना हे मिडियन वाडपाक जाय. हाजेर ट्रक कित्याक चडटा ताजें कारण हें, कित्याक रोड आनी एका लेवलाचेर जाल्ले आसा. डिवायडर मातसो तरी ऊंच जावपाकूच जाय, ना जाल्यार एक्सिडंट जायत रावतले. जे कन्सर्न इंजिनियर्स आसा, जे एसी रुमान बसता, रिक्वेस्ट करता मातशे ग्रावंडार येवचे, हे रोडार येवचे, पळोवचे की बाबा रोडाची कंडिशन कितें आसा, लोकांचे जीव कशे वाचोवपाचे आसा ते पळय. How can we prevent accident on the road, specially on highways. हांव मागता बाब प्रमोद हांव तेंचे कडेन, इंजिनियराक मातशें ऑफिसाचे भायर काड, तांकां रोडार येवनी, पळोवनी की बाबा हांगा जालां कितें, कंडिशन कितें आहा रोडाचें आनी आमी कशें प्रिवेंट करपाक शकता ते. Bureau report, Gomantak TV. Cansaulim railway दोट्टीकरणाच्या कामावेल्यान परतून एक फावट बोवाळ जालो. खासगी जमनीचेर अतिक्रमण करून रेल्वे दोट्टीकरण करपाचो यत्न सुरू आसा, असो आरोप विरोधकांनी केला. पळयात पुराय बातमी. कांसावले रेल्वे दोट्टीकरणाच्या कामा वयल्यान बोवाळ जावन वातावरण बरेंच तापलें. खासगी जमनीचें अतिक्रमण करून रेल्वे दोट्टीकरण करपाचो यत्न सुरू आशिल्ल्याचो आरोप विरोधकांनी केला. कांसावले खासगी जमनीचेर मशिनरीन राखणे वणत मोडपाचो प्रकार जालो. ह्या प्रकरणांत पुलिशेंत कागाळ लेगीत नोंद जाल्या. लोकांक काळखांत दवरून रेल्वे दोट्टीकरण करपाचो यत्न हातूंतल्यान सिद्ध जाता. जमीन संपादीत करचे पयलीं खंयचीय सरकारी यंत्रणा काम करूंक शकनात. ह्या प्रकारा आड आमी आवाज काडटले, अशें काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमीत पाटकर हांणी सांगलें. सगळीं कागदपत्रां पळयल्या उपरांत हांवें वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद केल्या. हांव हो विशय संसदेत मांडटलो, अशें दक्षीण गोंयचे खासदार विरियातो फर्नांडीस हांणी सांगलें. जमीन संपादीत करचे पयलीं खाजगी जमनीचें अतिक्रमण करून काम सुरू करपी अधिकाऱ्यांक निलंबीत करपाची गरज आसा. दोट्टीकरणाच्या कामाक लागून रेल्वे दादागिरी करता, असो आरोप आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला. This is the final assault on. आतां इतली दादागिरी सरकारची वाडल्या आनी हे आरव्हीएनएलाची दादागिरी इतली पावल्या की without acquisition, without following due process त्या लोकांची घरां मोडटात, लोकांची प्रॉपर्टीनी घुसतात. आनी तो साहू म्हणटा तो जो आरव्हीएनएलाचो आहा, ताणें आमकां सांगिल्लें आहा की it is under process. Under process आसतना तूं वचून मोडटा, पण कोणाचें? Is there a law in this country or in this state? We cannot surrender our judiciary, the judicial system to these people. We have warned the contractors to evict and follow due process. Property owner approached me. I asked for all the documents. हांवें सगळे डॉक्युमेंट चॅक केले काल ताजे, कित्याक थोडे फावट there is some dispute or ambiguity. हांवें पळयलें जाल्यार there absolutely no problem. Those are his property ownership documents. And it has come down from hundreds of years. Last 300-400 years it has come down to then. And 3 days on 20th, when he was passing this side, he saw that his compound has been demolished and the trees are cut. So he filed a complaint at Verna police station. Yesterday he told me no action has been taken. So yesterday I have filed a complaint on behalf of that owner of this property. Government offices जेन्ना बंद आसता तेन्ना हे प्रमोद सावंताचे सरकार पुलिसांक मिसयूज करून आज हे ट्रेसपासिंग चल्लां. I think he have said that we will raise this issue पार्लमेंटान. आमचो member of parliament also will raise. I think गोंयच्या लोकांनी जो चीफ मिनिस्टर आज गोंयभर भोंवता पळय की तुमचें घर आपूण वाचोवपा वाचयतलो म्हणून, ही सगळी फटींगपणां आज उगडी जाल्या. एक कोणाच्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन कंपावंड तोडून पुलिसाक वचो वापर करून आज हे ट्रेसपासिंग करतात. So this is complete collapse of the administration of this BJP government. आमी टायम एंड अगेन सांगीत आसा की गव्हर्नरान इंटरव्यून जावन हें सरकार डिसमीस करचें, कित्याक हें सरकार is not for the people of Goa. गोंयकाराचे जागे आज जमनी हडप करपाचो हो प्रयत्न चल्ला. बाब कॅप्टनान सांगलें तशें की हें सगळें चल्लां कोळशाचें डबल लेनिंग करपाक, कित्याक हो कोळसो जिंदाल आनी अडानी हे दोन क्रोनी कॅपिटलिस्टाचो कोळसो व्हरपाचें हें आज प्रकरण उगडें जालां. Bureau report, Gomantak TV. आयतारा कोरगांवची ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत म्हजें घर येवजण संबंदान उपजिल्लोधिकाऱ्यान येवन लोकांक पडिल्ल्या प्रश्नांचेर म्हायती दिवपाची मागणी थळाव्यांनी केली. अटल आसरा येवजणेच्या अंतर्गत हुमकळत आशिल्ल्या येवजण्यो चालीक लावच्यो, तशेंच काबार जाल्ले रस्ते, गटरां दुरुस्ती, सीसीटीव्ही कॅमेरे आनी हेर विशयांचेर चर्चा ग्रामसभेत जावन थाराव संमत जाले. पळय. एक दुसरे, एक जाण एक घर समजू येता, आठ बंगले धाकट्या वाड्यार. सो तेन्ना ताचो सरभोंवतणी कितें इफेक्ट जातलो हाची चवकशी जावंक जाय. आता तीन प्रकार आहात, म्हणजे स्वतःच्या प्रॉपर्टीतली, स्वतःच्या जमनीतली घरां, दुसरी काही भाटकाराची घरां आसू शकतात, भाटकाराची जमीन असलेली घरां, दुसरं कोमनिदारची घरां, कोमनिदार असलेली, आणि सरकारी जमीन असलेली घरां. माझे वैयक्तिक मत असं, म्हणजे माझो अभ्यास असा की सरकारी जमिनीत घरां मी बांधल्यात ती विशेषतः आमची गोंयकार ना. 90% माझ्या माहिती प्रमाणे झोपडे बांधून रावपी हे भायले लोक आसात आणि ते जर परमनंट आमी केले, हांव तांकां हें दिना, पण तेचो विचार सरकारान करचो की तांकां जर परमनंट ह्या ठिकाणी दिले जाल्यार ते हळूहळू सगळे आमची कमी आसा. गोंयकाराचे नीज गोंयकार ताका आमी म्हणटा, जे आमच्या आजो पणजे पासून आसात, तर तेंची हळूहळू 50% लोक भायले अशें दिसता. हांव भायले सुद्दां ते करिना, तरी सुद्दां योग्य जे काय आसात ते नियम घालून आनी गोंयकाराक सेट करपाक की गोंयांतली आतांची जी परिस्थिती आसा ती बरीचशी हाताभायर गेल्ली अशी दिसता. ती सगळ्या प्रकारची प्रॉब्लेम आहा, तितून हांव जायना, ते सगळ्यांक मायत आसात, पेपरान वाचतात, तेच्या बद्दल हांव म्हणना पण हो मालक त्याचे काय काय पॉईंट आहात ते मुद्दम बघा. भाटकाराची एनओसी मागता तो. तू जर भाटकाराकडे समाजला गेले एनओसी मागून, तर भाटकाराक 5,000 रुपये, 10,000 रुपये प्रमाणे म्हाका पैसे फारीक कर म्हणून सांगता. आम्ही असो आता कदाचित दिवचो ना. देवस्थानाच्या जमनीत आम्ही असो, देवस्थान एनओसी दितली. मुंडकारा आम्ही देवस्थान प्रतिनिधी असो, आमकां देवस्थान ते एनओसी दिवची ना. अशे भितून खुबशे पॉयंट आहात, तेजो अभ्यास करपाक ते किचकटीचे फॉर्म आहात. कॅम्प करा आणि त्याचे सविस्तर त्या लोकांक कळाले तर खूप कटकटी आसा ते. सपोर्टिंग ना. म्हत्वाची कमिटी, कित्याक आमी जाणा कशे तरेन झरे आनी हे बुडोवपाचें काम चालू आसा. सगळे दोळ्या मुखार आसा. डिटेल उलोवचें न्हू. जाता जाल्यार पंच मेंबरांनी दुसऱ्यांक संद दिवपी, जे कोण मेंबर आसात तांकां, आनी बरी कमिटी काडची, because ताचे फाटल्यान स्टडी आसा, सेक्रेटरी सरान म्हणलां तशें. आनी बायोडायवर्सिटी कमिटी आमचो गांव राखपाक मदत जावंक शकता, कित्याक आतां पासून जें कितें चल्लां, हांव एक मुद्दो उल्लेख करता, जें कितें देवसान चल्लां आनी तो मुद्दे हांव नकळो ताणें घातला जाल्यार, बट there is road 4.5 metre आसतना 6 मिटर म्हणून दाखोवन सद्या ताका परमिशन मेळना. आनी फक्त एक मुद्द्याचेर परमिशन दिल्लें, परमिशन फाटीं घेतला एका मुद्द्याचेर, ताचेर हांव मागीर उलयतलो. पूण हांव इतलोच सांगता की जें कितें आमचो कोरगांव गांव आसा, देवान एक ब्लेसींग घातलेलें आसा. तो गांव सांबाळपा खातीर बायोडायवर्सिटी कमिटी इम्पॉर्टंट आसा आनी ताका लागून एक पंच मेंबरांनी, पंच मेंबर आमच्या वांगडा आसतले, सरपंच आमच्या वांगडा आसतलो, दुसऱ्या कोणाकूय बऱ्या सुशिक्षीत मनशाकूय कमिटी बरी जावची असो एक रिक्वेस्ट आसा. न्हू, एक गायडलायन्स सगळे आसात बरोबर, म्हळ्यार दुसऱ्या वटेन न्ही आमच्या कोरगांव कितकेशे सुवाती दीत चल्ल्यात, दोंगर झरे भितून सगळे येता आनी ते कायदेशीर म्हूण करता. त्या वेळार तुमची जी आतां ही संस्था सांगल्यात न्ही, ती कशी कितें काम करतली? सी, तेंचे पावर आसा, तेंच्यांनी वचून ते एग्जाम करप आनी तेचो रिकॉर्ड करप. जर कितें इलिगलिटीज मेळटा, तेंच्यांनी बायोडायवर्सिटी बोर्डाक हायलायट करप आनी तेचेर एक्शन घेवप. घेतले एक्शन, जातली action? They have power, they have take the action. Divchal Vhalshi junction धोकादायक जाल्लें आसा. ह्या जंक्शनाचेर अपघात वाडल्यात. मालाच्या गाडयांक ह्या जंक्शनाचेर टर्न घेवप लेगीत कठीण जाता. आयिल्ल्या दिसा ह्या जंक्शनाचेर अपघात जावपाची शक्यताय आसता अशें थळावो मेघश्याम राऊत सांगता. ह्या जंक्शनाचेर सिग्नलां तशेंच स्पीड ब्रेकर ना. ह्यान पयलीं सिग्नलां घालची म्हणून मागणी केल्ली, मात कोणेच काना मनार घेवंक ना अशेंय तो सांगता. नगरपालिकेन हाचेर बेगोबेग उपाय येवजण करची, स्पीड ब्रेकर सिग्नलां बसोवची अशी मागणी मेघश्याम राऊत हांणी केल्या. तशेंच मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें अशीय तांणी मागणी केल्या. हे जे सर्कल आसा, हो जो चौक आसा थंय आसा. आनी जेन्ना हो हायवे जाल्लो तेन्ना हे हायवेचेर आमी मेमोरंडम दिल्ले, लेटर दिल्ले सरकाराक, कित्याक हांगा खुबशे एक्सिडंट जाले. आनी तेन्ना मयेचे जे आमदार आहा प्रेमेन शेट हेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतलेले आनी तेंचे ते जी मया एरिया लागता ते एरियेक तेंच्यांनी इमिजिएटली थंय बंदोबस्त केल्लो. पण हांगा जे लोकल जे आतां बिचोले जे लोकल प्रतिनिधी आहा तेंच्यांनी हेचेर कांयच एक्शन घेवंक ना. आनी तेन्ना आमी सांगतले हांगा हे जे जंक्शन आहा हेचेर येणाऱ्या काळान मोठो एक्सिडंट जातलो हे 100%. कित्याक हे जे हांव सरकारा कडेन आनी सीएमा कडेन मागता की हेचेर पयलीं आमी सीएमा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली की हो जो सर्कल केला, तुमी जर पळयलें जर व्हडल्यो गाडयो जेन्ना येता हांगा व्हडल्यो गाडयो टर्न जायना, कित्याक इतली कमी जागा हांगा आसा, हे हायवे टर्न जायना जेन्ना व्हडल्यो गाडयो येता, जे ट्रक येता. आनी हे सायडीक ना व्हडले स्पीड ब्रेकर घातले ना काय कसले सिग्नल आहा, कारण आमी तेन्ना सिग्नलाची मागणी केल्ली, पूण आयज हेचेर खंयच विचार जायना. एक्सिडंट जाला मोटरसायकलीची. हे पळय हेल्मेट तुमी जर आयज पळयली, हे हेल्मेट, हे हेल्मेटाची तुमी परिस्थिती पळया, हे लोकांनी पळोवचें. म्हणजे आयज आयज कोणाचो तरी हांगा जीव धोक्यान गेला. ही गाडी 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 पळया तुमी. आनी आयज अशें अशें जेन्ना एक सिच्युएशन आसा, सगळें दाखयल्लें आसा लोकांक, आनी अशें अशें आसून आयज जे हांगा लोकप्रतिनिधी आहा हे खंयच इनिशिएटीव घेयना. एक्चुअली मुन्सिपाल्टीक मागता की तुमी इनिशिएटीव घेया की हेचेर कितें तरी बेगीतल्या बेगीन, आनी सीएमाकय विनंती करता की हांगा बेगीतल्या बेगीन सिग्नल लावपाक जाय, स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय, जेणे करून कोणाचो जीव वाचोवं शकता. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. This is my life. Cut cut. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है और with Parul University's online program, you can study anytime, anywhere. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो.